आमगेले गांवांत एक 10 भुरगीं जाल्यात आनी तांचें नांव विकास म्हूण दवरलां. होच आमचो विकास. क्रेन हाडिल्ली ल्हान पडल्या आनी ताका लागून गाडी वयर येना. ह्या क्रेनीची तितली कॅपेसिटी ना. खरें म्हणटा जाल्यार वारंवार काणकोण पुलीस स्टेशनाचेर एक क्रेन दिवची अशी म्हणून लोक डिमांड करताले. पूण आमचे आयकता कोण? प्रत्येक आपलो डेव्हलपमेंट करपाक मुखार सरिल्ल्या कारणान पयलो आपलो डेव्हलपमेंट आनी मागीर फॅमिलीचो, आनी ताका लागून आमकां मोठो प्रॉब्लम जाता. तेजे पळय क्रेन लावन रोड फुल्ल रोड डॅमेज केला. कारण म्हणजे टायर घालपाची गरज आशिल्ली. ही क्रेन लावन रस्तो पळय आनी आतां हो रस्तो फुट्टलो. हाका जबाबदार कोण असोय मोठो प्रश्न लोक करतात. कारवार टू मडगांव हो आमचो करमल घाट, सुंदर असो करमल घाट. पूण काळांतरानुसार ताका हेमराज घाट म्हूण नांव पडलें. ही गाडी सकाळी कर्नाटकाच्यान गोंयान गाडी घेवन येताली. कारी आसा गाडया भितर आनी ही येतना करमल घाट टनाचेर मातशी सायडीक गेल्ल्या कारणान ही गाडी मागीर सकयल गेले आनी रोड ब्लॉक जाला. त्यानंतर काणकोणचे पुलीस हांगा येवन कंट्रोल केलो की एक सायडीच्यान गाडी सोडल्यात, एक सायडीच्यान ब्लॉक, परत दुसरे सायडीच्यान सोडल्यात आनी हांगा सर्कस करची पडली. आयज आमी म्हणटात की काणकोणचो विकास मोठ्या प्रमाणान जालो म्हूण. तसो पळोवपाक गेल्यार काणकोणचो विकास व्हडलोसो जालो ना. पूण आमगेले गांवांत एक 10 भुरगीं जाल्यात आनी तांचें नांव विकास म्हूण दवरलां. होच आमचो विकास. खरें म्हणटा जाल्यार जो रोड आसा करमल घाट तो 4 लेन करपाची खूब गरज आशिल्ली. पूण अजून म्हळ्यार तशें जायना. पूण काही पॉलिटिशियन काणकोणाक IIT, फिल्म सिटी ह्या सारके व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट हाडपाक सोदतात. पूण मूलभूत सुविधा आसा त्यो हाडपाक सोदतात. आमकां बरे रोड जाय आशिल्ले, बरे हॉस्पिटल जाय आशिल्ले, 24 वरां उदक जाय आशिल्लें. पूण ही सुविधा आमकां मेळना. त्याच बरोबर लोकांचो डिमांड आशिल्लो की काणकोण पुलीस स्टेशन आसा ती बरी एक पावरफूल क्रेन दिवची. कारण करमल घाटार किंवा बाकी कडेन वारंवार एक्सिडेंट जातात आनी आमचे कडेन एक बरी क्रेन ना. आतांय बी तांणी खंयची तरी प्रायवेट एक क्रेन हाडल्या ही गाडी काडपाक. पूण तांणी 2 फावटी ट्राय केली गाडी काडपाची. पूण क्रेन ल्हान आसा, क्रेनीची कॅपेसिटी कमी आशिल्ल्या कारणान ही आतां गाडी मुखार काडप खूब कठीण. आनी जवळ जवळ आतां 1:15 जाल्यात. अजून म्हळ्यार ही गाडी काडप शक्य जाल्लो आनी जातलीशी दिसना. ताका लागून लोक डिमांड करतात की काणकोणचो विकास पयलीं करात आनी तांचे तर व्हडले व्हडले फिल्म सिटी, IIT सारके हाडात. कारण आयज काणकोणाक खंय तरी दुर्लक्ष जाल्ल्या कारणान काणकोणचे प्रॉब्लेम जे आसात ते शॉर्ट आउट जायनात आनी ताका लागून खंय तरी काणकोणकारांक नाहक त्रास भोगचे पडटा. हाका लागून लोक सरकारा कडेन मागतात की तुमचे डबल इंजीन सरकार आसा हो 4 लेन तरी रोड करचो आनी लोकांक राहत दिवची. ही गोवा खातीर विशाल काणकोण.